माझें नांव डॉमिनिक दाखोना, हांव तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. म्हाजो एक पॉयंट हांव म्हणटा पळय तो शेताचो. शेतां तुमी सगळीं पुरो केलें काय कितें हांव नको MLA कितें करता पळय तें. तुमचे कडेन घोडाय आहा म्हूण तुमी शेतां आमची पुरो केल्या. हें बाबुशाक म्हणटा हांव मुसरादाक. आमी शेतां रोवन म्हाज्या बायन शेतां रोवन आमकां वयर काडल्या आनी तुमी आमकां आतां शेताचो रस्तो वता कित्याक म्हाका कळूंक जाय. आमी आतां पासून आमची तालिगांव शेतां रोयता पूण कितें करता ते रातया भितर ते भोंवता आनी आमची शेतान रस्तो म्हणजे खंयच्या वचता ते पळयता. दीस इज नॉट रायट. तूं MLA म्हणजे कितें करूंक जायना. आमी हा लोक आहा पयलीं आमचे परमिशन घे. रातच्या भितर काम करूंक दीस इज ऑल गुंडागिरी. हो म्हाजो असो तुमी नोट करा. आनी सेकेंड म्हणटा पळय ते शेताक कित्याक बरयता काय म्हणटा आनी आमची भुरगीं मोबायल आज कितें खातलीं कितें म्हणटा सर तूं शेतां तुवें पुरोवन पुरोवन काबार करता पूण तुमकां हें कितें शेतां पुरोवपाचें न्हू. आमच्या भुरग्यांक आमकां जाय ती जेवपाक. तुमकां तर तुमकां कितें प्रॉफीट मेळटा. हांव उलयता कितें MLAची आमचो बाबूश मुसराद. म्हाका कोणाचो तो राग ना पूण शेतां तूं कित्याक पाड घालता. शेतां पाड घालता ना हे सगळे तो मोगले मारले आख्खे मारले तालिगांव काबार केले. दुर्गा मारल्या किती व्हडली दुर्गा मारल्या. ती दुर्गा मारपाची शिमित्रीची दुर्गा तुमी व्हडली करूंक जाय. हे आतां गरीब लोकांचे बंगले आहा पळय ते नव्याच्या घरां आहा पळय तुमी ब्लॉक केला वारे खंयच्यान येतले. पयशे आहा म्हण चड ताचो उपकार ना. हांव तर रॉंग सांगता जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. आनी तिसरें म्हणटा पळय ते रस्ते. तुमकां आतां पळय गव्हर्मेंटाचो कितलो पयसो येता. तुमी आतां आमी 5 वर्सां आनी हे तालिगांव आख्खो रस्तो काबार. हांव बाबुशाच्या फुडल्यानच पडलोलो सकल स्पीड ब्रेकाच्या वयल्यान. तुमी जर स्पीड ब्रेकर घालता ताका लायट पोट्टी मार मरे थंय पिंटाची पोट्टी मार. ते पयशे कितें खाता इतले कोटींनी पयसो तुमकां येता गव्हर्मेंटाचो. आजून पासून तालिगांव इम्प्रुवमेंट कांयच ना. फकत बिल्डिंगो बांदता ताका प्रॉफीट जाय. कोणाक MLA प्रॉफीट जाय. म्हाजे इल्लेशे प्रॉब्लम आहा. म्हाका म्हाजें शेत हांव रोयता लायटीक लागून म्हाका कडेन प्रॉब्लम केले. 5 वर्सां म्हाजें लायट म्हाजी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान पास जालेली. हेणे म्हाका कितें केलां आपल्यान टिकोना PA ही म्हाजी लायट तेणें पेंडींग दवरली. कित्याक धरूंक जाय गोंयकारांची लायट पेंडींग धरता आनी भायले कोण येता पळय तेजे 8 दिसान तुमी वायर लायट दिता. एक आहलें कारण गोंयकारांक पयलें पावा बरें मागीर दुसऱ्याचें पळया. थँक्यू.